The Goicher Akhanda Recognition Awards are both an honor and a reminder that every effort, big or small, plays a vital role in protecting Goa's environment and identity. The Goicher Akhanda Awards 2026 celebrated individuals whose dedication, commitment, and tireless efforts have made a lasting impact on the state and its people. Among those honored were Kisan Naik, Vijay Sapre, and Sandeep Parkar from Ponda. Their commitment to safeguarding Goa's environment and their courage in raising their voices on issues affecting the state have earned them widespread respect and admiration. Through their work and advocacy, they urge the younger generation to take an active role in preserving the state's unique heritage and natural environment for future generations. जे जाग्यार जी घडणुके एक जाता वायट आसता ते गजाली कडेन हांव सदांच पयलू फुडें आसता. जे आयज तुमकां खबर आसतलें, आयज गोंयभर खंय तरी डोंगर बिंगर कापून गोंय काबार जाल्लें आसा. आयज तुका खबर आसतलें की गोंयान आमचें पयलू जाणटेल्यांनी हें गोंय राखून दवरलेलें आनी कितलें सुंदर गोंय आशिल्लें. जी शेतां आशिल्लीं जे दोंगरांनी अजून पर्यंत आमकां थोडी दोंगरां आसा थंय कांय बरें ते शेताचे मेरी आसा ते आयज ते मनीसून ना. आनी आयज जी डोंगर अशे खाली आहा ते डोंगर खंय ते मंत्र्यांनी दवरले ना, ते सगळे डोंगर काबार जाले. आनी अशे जर राखणदार आसले जाल्यार थोडे गोंय जे आमचें उरलां, जे जागे गोंयचे उरल्या ते जर आमचे थोडे उरतले ना जाल्यार हे सगळे डोंगर आमचे काबार करून दवरतले. आयज तुमी म्हणटा वाघ गांवांत येता, आयज तेंची रानां खंय तरी काबार जाल्लीं आसा. जी तेंचे उदकाच्यो जागो आसा, ज्यो उदकाच्यो ज्यो वाटी आसा त्यो खंय तरी बंद जाल्ले आसा. आनी ते उदकाच्या जाग्यार लोकांनी व्हडले व्हडले बिल्डिंगे बांदले आसा, व्हडले व्हडले बंगले बांदले आसा. तरी अशी जर रानां काबार जाली हे गवे खंय वयतले, हे वाघ खंय वयतले. म्हणून आयज हें गोंय आमचें सांबाळपा जाय आनी जे आमचे राखणदार आसा तेंच्यांनी हें गोंय जाता तितलें सांबाळून दवरपा जाय. इतलेंच हांव देव बरें करूं म्हणटा. काल म्हाका एवॉर्ड गावलो आनी म्हाका एक सांगपाचें आसा. फर्स्ट ऑफ ऑल थँक्स टू रामा काणकोरकार, तेंच्यांनी फुडाकार घेवन एनजीओन आमचे गोंयचे राखणदार जे एनजीओ जे आसा तेंच्यांनी हे सगळे घडोवन एवॉर्ड सेरेमनी घडोवन हाडलेली आसा. हे एक रिकॉग्निशन दिलां पळय न्ही, इट इज अ बूस्ट टू द एक्टिविस्ट एंड जे कोण फुडाकार घेता कसल्या कार्याक लागून तांकां एक मोठो भयंकर मोठो बूस्ट हो. हांव चडांत चड देव बरें कर म्हणटा. आमचे आमी गोंयचे राखणदार ह्या संस्थेतर्फे म्हाका काल रिकॉग्निशन 26 अवॉर्ड मेळ्ळो. जे सोशल वर्क हांव इतले वर्सां करता, मोर दॅन 35 इयर्स, ताजें म्हाका काल तेंच्यांनी एक अवॉर्ड प्रेजेंट केल्लो आसा. दीस वील गीव इन्स्पिरेशन टू द यूथ. आमचे जे यूथ आसा पुणेचे गोंयचे आसा तांकां एक इन्स्पिरेशन मेळटलें एक बरें काम करपाक, एक सोशल वर्क करपाक. कारण आज जे चल्लां आमच्या गोंयान ते आमकां राखपाक जाय. आमचें गोंय, आमची माती, आमचे दोंगर, आमचे सगळें आमकां आज राखपाक जाय. त्या खातीर ही आमची फायट जावन आसा आनी हेका लागून सगळे युथा कडेन मागता की तेंच्यांनी फुडें वचचें म्हणून. Krishna Naik and Omkar Deshprabhu for Goa 365.